Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. Mayem gram panchayat, Mayem gram panchayat भायंगिली जी आसा पळय, तितून आज ग्रामसभा आसली आनी जे पळय एक षडयंत्र चालू आसलें की हांगा इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज, एक युनिवर्सिटी येवपाची आसा. हें प्रकरण जवळ जवळ म्हयनोभर चालू आसा. ही मये गांवची जी पंचायतीन सर्वे नंबर येता 67, 68, 69 आनी 72, जवळ जवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जी आसा पळय, त्या जाग्यान खंय येवपाचें आसा. हितून हे जे प्लेस आसा ती हांगासर जर पळोवंक गेले जाल्यार सरकार मागीर जेन्ना पळय सर्वे सुद्दां जाले पळय, ती सरकार मागीर आनी पयलीं गांवकारी जो गांव बसयल्लो आसा पळय, ते त्या लोकांची विश्वासात न घेतात, पंचायतीक विश्वासात न घेता कोण तरी वयर बसता आनी सांगता की हांगासर हें येतलें म्हणून. पूण आमकां 100% डावट आसा की हांगासर खंयसर तरी प्रॉपर्टी डिलींग जावपाची आसा, खंयच्या तरी प्रायवेट प्लेयराक ही दिवपाची आसा. आनी त्या खातीर आयज आमी ग्रामसभेक फूल सगळे जे गांवकारी जे आसा, पंचायत मंडळ आसा पळय, तेंच्यांनी हा प्रोजेक्ट आनी गांवान, मया गांवान प्रोजेक्ट कशेंच येवपाचें ना हो ठराव पास केल्लो आसा. तेंचे सगळ्यांचे आभार. आनी दुसरो एक ठराव केल्लो आसा, जो पर्यंत ह्या मया गांवचो जो प्रलंबीत जो प्रश्न आसा सनदाचो किंवा लँडाचो आसा पळय, तो जो पर्यंत हांगासर सक्सेस जायना किंवा ताचो रिजल्ट लोकांक पर्यंत मेळना, तो पर्यंत मया गांवांत कसलोच गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट किंवा प्रायवेट प्रोजेक्ट येवपाचो ना, हे आमी गांवकरी सामके ठाम आसा. ही जी नवीन युनिव्हर्सिटी जावपाची आसा, चार सर्वेनी लाखांनी जमीन ही लीज करून थंयसर एक कॉलेज येवपाची आसा आनी ताका लागून मये गांवच्या लोकांचो एक विरोध आसा. आमचे मये गांवच्या लोकांचे अजिबात डेव्हलपमेंटाक विरोध ना. मयान आमी अशें सुद्दां म्हटलेलें आहा की एक स्मार्ट सिटी जावची, कांयच प्रॉब्लम ना. इंटरनॅशनल कॉलेजीत न्हू, इंटरनॅशनल हॉस्पिटलां येवची, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट्स येवचे, अजिबात विरोध ना. आनी हेका लागून आमचो असो विरोध की जो पर्यंत मयेचो पूर्ण प्रश्न सुटना, मयेच्या प्रत्येक मनशाक, जो मनीस हांगासर इफेक्टेड आसा ताका आपलो हक्क मेळना, गोंयकार आनी ह्या स्वतंत्र भारतांतलो नागरीक म्हणून जो पर्यंत हक्क मेळना, तो पर्यंत मये गांवांत कसलोच नवीन असलो इंटरनॅशनल प्रोजेक्ट जो मयेच्या गांवाच्या उपयोगाचो ना किंवा मयेच्या लोकांच्या उपयोगाचो ना, असो प्रोजेक्ट येवचो न्हू किंवा मयान एक इंच सुद्दां जमीन लीज जावची न्हू.